आमचो काँग्रेसाचो अध्यक्ष गिरीश बाबान चार्ज घेल तेन्ना म्हणलं हांव देवाचे मागणी करूं जाय, देवाच्या पांयां पडूं जाय, कित्याक सगळें मार्गदर्शन आमकां देव दिता. आनी देखून आमी आयले हिंगा रुद्रेश्वर देवस्थानाक आगवाले देवा पांय पडपाक आनी बरें मागपाक. कित्याक काँग्रेस पक्ष आतां सद्दां लोकांचे चिंतेक दसून देवाचें बेसांव घेवन फुडें वचपाचें. आराध्य दैवत श्री देव रुद्रेश्वर हांचे आयज आमी आशिर्वाद घेवपा खातीर खास करून आयज ह्या स्थळार आयिल्ले आसा. आनी आयज देवा कडेन आमी सगळ्यांनी प्रार्थना केल्ली गोंयचे खातीर, गोंयच्या भविश्या खातीर आनी गोंय सांबाळपा खातीर आमी आमचे आराध्य दैवत हाचे कडेन मागणी केल्ली आसा. गोंयांत सगळ्यांक देवान बरी बुद्ध दिवन गोंय सांबाळून गोंयच्या लोकांचें कल्याण करपाचें आमी प्रार्थना देवा कडेन केल्ली आसा. सद्याक जोडी नंबर 1 गोंयची मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणी ज्या तरेन गोंय विकपाक काडलां तें पळयलें जाल्यार गोंयच्या लोकां भितर भंय निर्माण जाल्लो आसा. गेल्या 15 वर्सांक गोंयचेर डेव्हलपमेंट नांवाच्या नांवान एक वेगळो अत्याचार जाता, जॉबाच्या नांवान वेगळे स्कॅम जाता, करप्शन तर सर्रास चल्लेलें आसा. आनी हातूंतल्यान सगळ्यांत हितून आमचे लोक सगळे त्रस्त आसा. लोकां भितर एक प्रचंड नाराजी आसा. आनी आमी आयज देवाचो आशिर्वाद घेता आसतना देवाक सांगलां की एक बरो सरकार, एक नितळ सरकार, जो करप्शन फ्री सरकार आसतलो आनी गोंय विकपा पासून सगळें बंद करपाचो सरकार आसतलो, अशा सरकाराक आमी देवा कडल्यान आशिर्वाद आयज घेतलेलो आसा. आयज देवा कडेन आमी आयज ती प्रार्थना केल्ली आसा, सगळ्यांनी प्रार्थना केल्ली आसा की ह्या फावटी आमी बरो भडगत सरकार, म्हणजे जंय कमीच कमी आमचे 21 आमदार आसतले आनी एक बरो सरकार आमी लोकां मुखार दवरतले. तातूंतल्यान म्हाका दिसता आमी जेन्ना बरे लिडर चूज करून काडटले जे पयशां फाटल्यान, सत्ते फाटल्यान धांवचे ना आनी पक्षा कडेन एकनिश्ट रावतले, अशे लोकांक निवडून हाडपाची आमी लोकां कडेन JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.